सरकाराचेर सध्या ओव्हरड्राफ्ट काढून पगार घालपाची पाळी आयल्या। सरकारान आता वेगळी पद्धत सुरू केल्या। बजेटात रेव्हेन्यू सरप्लस दाखयतात, मात येणावळ स्किमींचेर घालून स्टाफाक पगार घालूंक आरबीआयच्या रिणांचे ओव्हरड्राफ्ट काढतात आणि कामां चल्ल्यात कॉन्ट्रॅक्टरांचे उधारीचेर। आयचे घडयेक सरकाराची पेंडिंग बिलांची नेगेटिव्ह बॅलन्स तेकल्या 2155 कोटी। फाटल्या 7-8 वर्सांचो कारभार पळयल्यार हालींची 2-3 वर्सां सोडल्यार केन्नाच सरकारान पगार घालपाक म्हूण रिझर्व्ह बँकेकडच्यान इतल्या हजारांनी कोट्यांचे ओव्हरड्राफ्ट काडिल्ले ना। मात ह्या 3 वर्सांत परिस्थिती हाताभायर वचपाक लागल्या। वर्स 2015-16 सरकारान पगाराक दर म्हयन्याक सादारण 200 कोटी ओव्हरड्राफ्ट काडल्यात। वर्साक 2324 कोटींचे आरबीआयचे ओव्हरड्राफ्ट। ते पयलीं वर्स 2014-15 हो आंकडो वर्साक 1066 कोटी म्हणजे म्हयन्याक सादारण 90 कोटी आशिल्लो। ते आदले वर्सा 13-14 52 कोटींचे ओव्हरड्राफ्ट काडिल्ले। हे रिणाचे ओव्हरड्राफ्ट तेच म्हयन्याक सरकारान म्हयनो सोंपचे पयलीं आरबीआयक फारीक करचे पडटात, नाजाल्यार परत ओव्हरड्राफ्ट मेळना। म्हणजे सरकार पगार घालूंक दर म्हयन्याक वा उधारीचो द्रविडी प्राणायाम करता। अंदू वर्स 2016-17 ची परिस्थिती कितें जाल्या ती ह्या वर्साचे अकाउंट्स फायनल जाले उपरांतूच कळपाची, कारण अंदू 7 पे उपरांत तिजोरीची परिस्थिती आनीक हाल्या। फाटली 4 वर्सां जाली सरकार फुगोवन बजेटां करता। वर्स सोंपता म्हळ्यार येणावळ आनी खर्चाचे आंकडे शेणटात। सरकाराच्या बजेटाचे वर्सां उपरांत कितें जातलें ताचो पंचनामो प्रुडंट बजेट मांडटनाच करीत आसता। फाटलीं 5 वर्सां जालीं प्रुडंटाचे आंकडे सरकाराचे इस्टिमेटां परस एक्युरेट। अंदूय सरकाराची येणावळ हजारभर कोटींनी शेणिल्ल्यात जमा, लक्षणां आतांच दिसतात। फाटल्या बजेटांत 9937 कोटींचो अदमास केल्ली येणावळ 8550 कोटींचेर आडकल्या आनी अंदू 10,500 कोटींचे येणावळीचे टार्गेट कशें करून 9000 कोटींक तेंकलां। गोंयांत मायनिंग नांवाक चलता। एका तेंपावेले 45 मिलियन टनाचे मायनिंग आतां धड 8 मिलियन टन सुद्दां जायना। इंटरनॅशनल टुरिजमाकूय दीस तितले बरे ना। सरकाराचे उद्देग फक्त कागदार वाडटात, प्रत्यक्षात व्हडलेशें कांयच ना। अर्थवेवस्था सुस्तावल्या आनी सरकाराचे जीडीपीचो आंकडो 40 ते 50 हजार कोटी मेरेन आशिल्लो तो 70,000 कोटी मेरेन फुगयला म्हूण प्रुडंटान पोरूच सरकाराच्या बजेटांतले जीडीपीचे आंकडे चॅलेंज केल्ले। अंदू इकॉनॉमिक सर्वे आनी बजेटांत सरकारान बेज इयर बदलून आंकडे जाग्यार हाडले। 70,000 कोटींचो जीडीपीचो आंकडो 49,000 कोटी मेरेन रिवायज करून देंवयला। फाटले 5 वर्साचे जीडीपीचे आंकडे पळयात, अंदू कशे जाग्यार हाडल्यात ते। जीडीपीचे आंकडे भरमसाट फुगोवन सरकार घेता ते रीण आनी लायबिलिटी मर्यादे भितर आसा म्हूण दाखोवपाचो हो यत्न। बिलां पडना म्हूण कॉन्ट्रॅक्टर सरकाराक पातेनात। सरकाराचे कॉन्ट्राक्ट घेवंक सोदिना म्हूण आमदार पीडब्ल्यूडी, इलेक्ट्रिसिटी आनी डब्ल्यूआरडीच्या कामांचेर बोवाळ मारतात। सबसिडी टायमार मेळना म्हूण शेतकारांचो बोवाळ। येणावळ खर्चाचे म्हयन्याचे गणित पळयल्यार म्हयन्याचे सुरवातीकच सरकाराचे तिजोरीची परिस्थिती कितें जाता ती कळटा। सरकार जोडटा म्हयन्याक 750 कोटी। आतां फाटल्या जानेरा सावन 7वें वेतन आयोगाच्यो स्केली लायिल्ल्यान सबसिडी, मेंटेनन्स आनी नव्या कामांक तिजोरेंत उरता फक्त दर 100 रुपया फाटल्यान 11 रुपया। पगार, वेजीस, पेन्शन, सॅलरी ग्रांट्साचेर 47% चल्ले। रिणावेले जूर, स्किमी आनी वीज खरेदीचेर मेळून आनीक 42% मेळून सादारण 650 कोटी म्हणजे 89% येणावळ भायले भायर अशीच चल्ली। उरिल्ले 11% म्हणजे म्हयन्याक सादारण 100 कोटी रुपया हांगाचे थंय, थंयचे हांगा, आज हाका फाल्यां ताका करून गाडो धुकलतात। सरकार पगाराक लागून आरबीआयचे हजारांनी कोट्यांचे ओव्हरड्राफ्ट काडटा ते हाकाच लागून।
पगार, वेजीस, ग्रांट्स, पेन्शन, रिणांचो इंट्रेस्ट, वीज खरेदी आनी स्किमींचेर म्हयन्याक दर 100 फाटल्यान 89 रुपया चल्ले. नवी कामां, मेंटेनन्स, सबसिडी उरता फक्त 11 रुपया. गोंयांत उद्देगीक मंदी, टॅक्स, सेस, ड्युटी आनी लायट उदकाचे टॅरिफ वाडोवन सरकाराची येणावळ फक्त इन्फ्लेशनाचेर वाडटा. सरकार हांगचे थंयचे हांगा, हागेले ताका, तागेले हाका, आज हाका फाल्यां ताका करून मेंटेनन्स, सबसिडी, ग्रांट्स आनी कामांची बिलां धुकलतात. कॉन्ट्रॅक्टर हालींच सरकाराची टेंडरां कित्याक घेवंक सोदिनात ताची ही जाप. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट.